सो इतलेंच सांगता की असले कितले केसी कसले FIR आमचेर घातले जाल्यार आमकां फरक पडना. जे आमचेर FIR घातलेले सगळे FIR आमी भायर मारलेले आसा, केसी आमी जिखलेले आसा, कित्याक आमी सत्याच्या वाटेन आसा. फोंड्या आमचेर अशी एका मायग्रंटान घातलेली ती आमी 2 हियरिंगांक भायर पडली. जेन्ना मेळावलीची एक मॅटर घातलेली हाफ मर्डर ती आमची भायर पडली. आतां जेन्ना विरेश हांव बीन RTI घालपाक आतां विरेशूय आसा त्या मॅटरान, ती आयज आसा फायनल ऑर्डर, तेजे ऑलरेडी आर्ग्युमेंट जाल्ले आसा. ते विश्वहितान आमकां ट्राय केले तेन्ना आमकां भितर उडोवपाक ना जाल्यार आमचो आवाज बंद करपाक, पूण आवाज बंद जावंक ना, ती आयज भायर पडपाची आसा. अशे भरपूरशी मॅटरां आसा जे आमचेर घातलेले. हेच्या पयलीं तडीपार म्हाजेर घातलेले, व्हडले व्हडले क्रिमिनल आसले, ते क्रिमिनला वांगडा म्हाका कलेक्टराच्या ऑफिसान बसयल्लो, म्हाका क्वेश्चनिंग केल्लो, म्हाका भंय घातलेलो, म्हाका तडीपार करतले, नॉर्थ गोवान म्हाका रावपाक मेळचें ना, म्हाका सावथ गोवा वयचें पडटलें, गोंयच्या भायर वयचें पडटलें, अशें भरपूरसो म्हाका भंय घातलेलो. ती आमी मॅटर जिखला. सो प्रत्येक मॅटर आमी जिखलेले आसा कित्याक आमी सत्याच्या मार्गान आसा, आमी नॉन वायलंट वेन आसा, आमी डेमोक्रेटीक जो कायद्यान आमकां रायट दिला प्रोटेस्ट करपाचो, क्वेश्चन करपाचो, तो आमी सद्या आमचो रायट आसा, तेजो बेनिफीट आमी घेता आनी ह्या फुडें आमी घेतले.